करपाक संधी दिली. 4 वर्सांत केलें कितें? एम्प्लॉयमेंट बद्दल केलें कितें? डेव्हलपमेंट जवळ त्याची केलें कितें? अरे म्हाका एकच बोट दाखयला ते हांगा पेडणे जेन्ना आयले तेन्ना, बाबू हांगा मशानभूमी जाय सार्वजनीक म्हणून. करपी कोण हांव? कशी करपी? ह्या लोकांक अख्खे गोंयांत खबर नासतलें. टुरिजमाचो पयसो काडून हांवें म्युन्सिपाल्टीक दिलो आनी करून घेतले. ही कापासतात आमची. आनी जें करपाक जाय तें खंयच्याय कायद्यान करपाक जाय. हें करून दाखोवपी आमी. नाल्यार तुमी खंयच्याय प्रायसान म्हाका दाखोवन दी बोट हें बाबू कित्याक करूं नाका म्हणून. फुडल्या इलेक्शनाक समज बीजेपीन एखाद्या भूमिपुत्राक म्हणजे ह्या मतदारसंघातल्याक एकट्या फुडें केलो जाल्यार तुमचो पाठिंबो आसतलो बीजेपी म्हणून? पळय, मी पुत्राचे आमी अगेन्स्ट ना. रावपाक सगळ्यांक मेळटा. हांव जेन्ना पयलो 99 रावलो तेन्ना भूमिपुत्र रावल्लो. कोण? आमचो दारगळकर, जो दारगळचो. मागीर खूब पाटी हांगाचो भूमिपुत्रच रावलो. लोकांनी म्हाका कित्याक खातीर सपोर्ट केलो आनी कित्याक दिलो? कारण म्हाजें काम आहा. अरे ह्या जी दारोडकराक दारगळचो मांद्रे दिलो निवडून. कित्याक दिलो तेका? काम. पण आता तेंच्यांनी काम सोडलें आनी हें पॉलिटिक्स चड केला करपाक लागला. म्हण ते मांद्रेकारूय शिकयताले तेंकां भूत कितें आहा तें. तेंच्यांनी फायदो घेतला, तसो हांवें फायदो घेवं ना. आमी काम केलां आनी कामाचेर आमी जिखल्या. म्हाज्या मतदारसंघान एकटो पयशे घेवपी नासलेलो कार्यकर्तो. तेका ह्या हल्लेकरांनी बी संवय केल्या आतां पयशे घेवपाची. म्हाका म्हणटे कामाचेर लोकांनी मत दिल्यात आनी कामाचेर म्हाका निवडून दिला 4 फाटी. नाजाल्यार कोण दिना तशें निवडून. तें दिल्लें हांव आनी तें काम करून दाखयलां. व्हडलीं व्हडलीं कामां, ही बारीक न्ही, व्हडलीं कोट्यांनी.